म्हज्या मोगाल इश्टंदो जेन्ना संवसार हे वेळार हे नवें वरोस आपणाक जाय तशें आपली संस्कृताय प्रमाणे मानयता आमी अशें म्हणटा लेट्स ब्रिंग इन द न्यू इयर. आनी तरेतरेच्या देशांनी जावं बेजींग, दुबय, लंडन, सिडनी, न्यूयॉर्क, दे ब्रिंग इन द न्यू इयर विथ द फायर वर्क्स. 12 जाता तेन्ना ही तांची परंपरा. परदेशी गांवांत हे वेळार मिसां आसना. दे ब्रिंग इन द न्यू इयर इन अ सेलिब्रेटिव्ह वे. जावं आपल्या टीव्ही मुखार चाव, केक ओ मिन्स पाय हें घेवन टीव्हीचेर हे देखावे पळयतले द फायर वर्क्स. पूण आमी क्रिस्ती मनशां, आमी भावार्थी मनशां हें रातचें जागरण करता आनी नव्या वर्साक असो एक येवकार दिता. आनी इगोर्ज माता हे पयल्याच दिसाक आमचे मुखार दवरता एक आवय, देवाची माय, इगोर्ज मातेची माय, आमची आवय. आमकां कोणूय तर जेजूस हरशीं व्हरतलो जाल्यार ती आसा आमची आवय. आवयचें सैम, तिची कल्पना, तिचें जिवीत, तिचो मोग आनी सॅक्रिफायस आठवेच तोरेचो. आनी हाकाच लागून पयल्या दिसाक एक नमुनो कसो आमकां एक सुर्गीची आवय, देवाची माय म्हूण आमी नियाळ करता. हांव सोजमोता आमकां सगल्यांक कसलीं तरी सपनां पडटा. चिकले सपनां पडना दिसता. सपनां येतात तुमी? सुर्गेची आवयकूय अशें एक सपन तिचें सवें गाब्रिएल दुतान दवरलें. आनी सपन म्हणजे एक सादें चेडूं तें नाजारेतचें. देवाची आखी येवजण, सोडूणची येवजण मारये मुखार दवरली. आनी इतलीं सपनां तिका दाखयलीं की तूं जातली देवाची आवय नोमान कृपेन भरलेली. तुजो पूत ताची राजवटकी सोमची ना, तो ओड मनीस जातलो. आनी खंयच्याय भुरग्याक, खंयच्याय मनशाक असलीं जर सपनां दवरलीं जाल्यार तेच्या काळजांनी इतली खुशालकाय वाडटली. आनी ओय म्हणटली मारिया भियेली. ल्हानसो खांपेरो सुटलो खरो, पूण तरी आसतना तो आवाज सैमाचो न्हय, तो दुताचो आवाज जावन आसलो देवाचो आवाज. आनी ते आवाजाक मारिया वय म्हणटा. पूण जिवीत जियेता आसतना हे दिसांनी आमी क्रिस्ताचो जल्म पाळला. तिचें जिवीत 8 तोरचें जालें. जी सपनां दुतान दवरलेलीं इतलें सोंपेपण तुका मेवतलें, तुजो पूज ओड मनीस जातलो जाल्यार ह्या गोरवाच्या गोठ्यान, हे खाडुखांत, ह्या तोंडेंत अंकुशी हे भुरग्याक जल्मान हाडटली. तिच्या आई काळजांनी जायते तुबाव उपरासले आसतले. पूण एक मात हे सुर्गेच्या आवयन सोडून दिवंक ना. जो आवाज देवाचो, जी उतरां देवाची तिणें काळजान सांबाळून दवरली. घोट देवाचो, त्रास तिचे, पूण काळजान बालगून सांबाळून दवरली. आज मोगाल इश्टंदो, जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबाचेर नियाळ करता, दर एक आवय, दर एक बापूय, दर एक कुटुंब असलीं सपनां सोपनेत. आनी जायते पावटी आमची सपनां निर्फळ जाता. Because it's the war between the voice of God and the voice of human. दी देवाची सपनां आसा, देवाची येवजण आसा, देवाची उतर आसा, देवाचो आवाज आसा, तो आमी आमच्या
मना पोरमोणे बदलता हांव आनी 8वे स्तराचो आवाज करता हांव. आज जावं आमचें कुटुंब, जावं आवय बापूय, घोव बायलां ओ भुरगीं ओ तरणाटीं, वी आर ड्रावनींग इन वॉयसीस. तरेतरेचे आवाज आमच्या भुरग्यांच्या, तरणाट्यांच्या, आवय बापायच्या काळजार सागता. अँड वी आर लिटरली ड्रावनींग. आनी जेन्ना असले संवसाराचे आवाज चारूय वाजोवनी, चारूय कोनशांनी आमकां बुडोवन फुगार करता जाल्यार देवाच्या आवाजाक चड जागो आसना. कांय वर्सां फाटीं ही आवय धावी आयली, तिच्या तोंडार इतलो हांसो सुटलेलो. पयलेच फावटी पळयल्ली संकोश्टांनी कोश्टी आमची आवय बापूय जायते पावटी असली कुशालकाय तोंडार दाखयना. पूण जेन्ना ही आवय आयली, हांसोत उडून नाचत, हांवें विचारलें, कसली कुशालकायची खबर घेवन तूं आयल्या? आनी त्या प्रश्नाक वेळ लायनासतना अशी म्हणूंक लागली, फादर, ही म्हजी कुशालकाय जी तूं पळयता ही भायली कुशालकाय. खरें म्हणल्यार जें दूख म्हज्या काळजान आसा तें फक्त हांव आनी म्हजो कुटुंब जाणा. पूण जोरी तर हांवूच दुखी जावन भोंवतली जाल्यार, म्हजेच मोगा मोलार अशें दूख दाखयतली जाल्यार हांव हारतली. एके भाशेन हांवें मेकअप मारला हे कुशालकायेचो. आमच्या कुटुंबान असले आवाज आमी शिरकोल्या, असल्या आवाजान आमी बुडल्या, म्हणजे देवाच्या आवाजाक एक मूठभर लेगीत जागो ना. जरी तर मोडक्याच्या आनी गॅमलिंगाच्या विसान म्हजो घोव बुडला जाल्यार म्हज्या पुताची भिरांतीन हांव दीस काडटां. खंयच्या वेळार खंयचो पुलीस फोन करीत आनी कितें आमकां सांगत, ही भिरांतीन हो खांपेरो म्हाका सुणटा. आनी असल्या आवाजान आमची भुरगीं तर अशीं सांटाव जाल्यार ही ल्हान सुपुलीं वाडटा तीं एक ना दुसरें देर धाडायत रावता हांव. तांचे आवाज जाल्ले आसा आज सोशल मिडियाचे. सोशल मिडिया, हे फोन्स, इंटरनेट जे आमच्या कुटुंबाक खोबार केल्लें आसा, त्याच आवाजान ही बुडत सांडत वेता हांव. आनी ते बाबतीन दुसरें म्हणजे म्हज्या बापायक ही कॅन्सराची पिडा. तो चारूय बाजूनी हें दूख घेवन हांव भोंवतां, पूण तोंडाचेर म्हजो हांसो हांव दवरतां. फक्त हें दूख एक आवयच कशी हांव काळजान बाळगून सांबाळटा. म्हजी एकूच गोठाय, म्हजी एकूच दोर, एकूच दिवली जावन आसा, सुर्गीची आवय जी म्हजीं पावलां जेजू सरशी व्हरता. मोगाल इश्टंदो, नव्या वर्सान आमी भितर सरल्या. आज एक उणें आमच्या कुटुंबांनी आसां जाल्यार आमच्यो भावार्थाच्यो दिवल्यो. जावं आमी परदेसान, जावं आमी गोंया ओ खंयच्याय ताराक आमी आसूं, आमचे पुर्वज आमकां म्हणटाले, आमकां जिवोंक मूठभर पुरो, मूठभर पुरो. उदार काळजाची आमी मनशां, आमची दारां उक्तीं आसतालीं, कोणूय आयल्यार जेवून तांकां परतून धाडटले. पूण आज देवान आमकां इतलें दिलां, उदरगत जाल्ली आसा. आमची भुरगीं इतलीं शिंगल्या जाल्यार आमची काळजां इतली निबोर आनी धारोल कित्याक जाता? जे कडेक देव ना, देवाचो मोग ना, भावार्थ कमी जाता. आमचे पुर्वज मिसाच्या बलिदानाचेर विश्वास धरून
हें बोलितान तांणी गांठीक मारलें. ताका शिकोवपान जाणवाय नासली, पूण तांकां आसलो देव आनी देवाचेर भावार्थ, आनी देवाचें नांव घेवन ते आपलें जिवीत सारताले. मोगाल भाव भयणींनो, देवान आमच्या कुटुंबांनी साबार वस्तू फाव केल्ल्यो आसा. म्हज्या अदमासान एक वेळ पावला आज. आमच्या आवय बापायनी पयलीं आमकां कितें जाय हें आमी गांठीक मारचें. आसूर आमचीं भुरगीं आमच्या हाताक धरिना. आज तुमचीं भुरगीं इतलीं निबोर जाता. आज तुमचे मदीं इतलो वेगळोचार आनी झगडी आनी मारामारी, हे सूख शांती ना. पयले सुवातेर देवाच्या उतराक फावो तो जागो दियात. देवाचो आवाज जावन दी आमचो आवाज कुटुंबाचो. हे देवाचें उतर आमकां एक आवाज कोण भाशेन आमी आमचें कुटुंब फुडें व्हरचें. सुरगेचे आवयक मुरयेक सगलें बरेंपण आवूंक ना. तिचे सगळें जायतें दूख आयलें, लढाय आयली, पूण देवाचो आवाज तिणें सदांच गांठीक मारलो. हे नव्या वर्सान मोगाल इश्टांनो आमी कितें मागतले काय? हालींच कांय तरणाट्यां लागीं भासाभास करता आसतना हीं 2 तरणाट्यांनी म्हाका अशें विचारलें, व्हॉट्स युअर न्यू इयर्स रेजोल्युशन? हे नवें वर्स कसली लाख तुका हाडटलें हांव? आनी होच प्रश्न हांवें तांकां विचारलो, तुमकां कितें हें नवें वर्स हाडटलें हांव? वेळ करिनासतना तांणी दोगांयनी म्हाका आपल्या हाताच्यो ब्रेसलेट्यो दाखयल्यो. भांगराच्यो ब्रेसलेट्यो न्हय. हांव नकळो तुमी जाणाव जाल्यार ऑल दीस ब्रेसलेट्स हॅव चार्म्स. पेंडोरा तुमचे कडेन आसा? जायतीं आमचीं तरणाटीं भुरगीं आनी क्रिस्तांव आनी कातोलीक लोक हे ब्रेसलेट्यो घालता आनी म्हणूंक लागलीं, we have all this to bring luck for us in this new year of 2025. आनी तातूंत आसले कांय evil eyes, तातूंत आसले कांय petals, the 4 petals. थोडे आसले the Hamsa hand म्हणटा तो एक आत आसा. And all this to give them the protection for this coming year. हे फुडल्या वर्साक हो जावन आसलो तांचो भावार्थ. So their faith is on all these pendoras, all these charms. की हें नवें वर्स तांकां हें सगलें बरेंपण, हें बरें लाख आनी बरें जिवीत हाडटलें. हो आमचो भावार्थ. जेन्ना आमी देवचाराक असलो सोयेक दिता, देवचाराची वस्तू आमची आमी हाताक बांदता आनी म्हणटा फुडलें वर्स आमकां असलें बरेंपण हाडटलें. हालींच एक आवय अशी उलयता आसतना म्हाका दाखोवंक लागली, म्हणूंक लागली, हें तेसाचें कोण फादर म्हाका खूब लागी. कितें हांव मागूं हें खोंत घेवन? तें म्हाका फावो जाता. नोकरी कांय ग्रेस्काय, हें खोंत लाखी तें म्हज्या शमायन दिल्लें. पूण जेन्ना हांवें विचारलें, कितले पावटी तुमी एक कुटुंबीक तेस करता आनी तूं हें खोंत घेवन मागणें करता? फादर, कामाचे बाबतीन, भुरग्यांचें पळोवंक, मॉर्गेज हारी करूंक आमकां तेस करूंक वेळ मेळना. पूण हें खोंत घेवन हांव भोंवता एक उपकार मागूंक. तेन्ना तिका सांगलें, तुजें तर शमायन तुका हें खोंत दिल्लें, तिणें एक लाख म्हूण सांबाळूंक ना, एक मागण्याचें आतेर म्हूण सांबाळलेली. असली खोंत आमकां लाख न्हय. It is a prayer, a devotion of the Blessed Mother, where we reflect the mysteries of our Lord Jesus Christ.
मोगाल इश्टनो हे वर्साक आमकां कसलें लाख येयत जायते पावटी आमी असलें रिजोल्युशन करतले हांव आयज आमकां सगल्यांक एकूच सांगणें चड लागू जाता. हे तुमच्या इगोर्ज मतेची 400 वर्सां जुबली ये हॅव जस्ट स्टार्टेड. गोंय साहेबाचें एक्सपोजिशन सोंपतलें. आमकां एक ओस्त दर कुटुंबाक जाय परत पिटुयात भावार्थाच्यो दिवल्यो. आनी जरी तर आवय बापायक दिसता आमची भुरगीं आतां वाडलीं, तांकां आमचो सांगात नाका. ती 17 आनी 18 वर्सांची जाली म्हणटच ती आपली जिवीत चलयतलीं. असलीं चिंतनां घेवन आमचेंच दूख तुमचेंच दूख तुमी वाडयता. हो वेळ शुभ वेळ परत आमचो भावार्थ आमी जागृत करचो. परत आमची दिवत्यो आमी पेटोवच्यो. आमकां कितें जाय तें आमी पयलें घास मारचो आनी तें म्हणल्यार हें मिसाचें बलिदान. दर कुटुंबांनी put the Eucharist back in your families. And don't choose your Sundays. म्हाका ह्या आयताराक मेळोंक ना, हे दिसाक मेळोंक ना. हें ऑब्लिगेशन आमी सोडून दिल्लीं आसा. जेन्ना आदी मिसाक वचूना जाल्यार काळजाक दूख जातालें, पूण आज हें कुशेंच मरोत वेता आनी भावार्थ मरोत वेता. आज आमची मागणी तुमचे सगळे मोगाल इश्टंदो. आमी क्रिस्ती भावार्थी मनशां. हे वर्साक जेन्ना ही गोंय साहेबाची ताकवण आमकां मेवली, साबार जाणांनी तुमी ताचो उमो गेलो. आमच्या पुर्वजांक हे भक्तान हे आमचे भुमिकेचेर भावार्थ रचून हाडलेलो. आनी हालींच जेन्ना हे गोंय साहेबाच्या ताच्या जिविताचेर कोणें आड उडयलें, सुभाष वेलिंगकर, आमकां सगल्यांक दुखलें. कित्याक जाय ताणें गोंय साहेबाक इतलो दुखयलो आनी ताचें दूख सगलें गोंयकाराचेंय दूख जालें. हाचेर हांव साहेबार नियाल करता आसतना म्हज्या मनान असो एक विचार उपरासलो. आनी हो गोंयचो साहेब तुमच्याय फिरगुदीचो पात्रोन. दर एका आवय बापायनी कुटुंबांनी असो एक प्रश्न घालूंक जाय. खरेंच आमकां दुखता जेन्ना दुसरे मनीस हे आमच्या भक्ताचेर आड उलयता, पूण म्हाका कित्याक दुखचें ना जेन्ना म्हजीं भुरगीं, म्हजीं नातरां आनी आमी ताणें दिल्लो भावार्थ मीस आमी पाडिना. हो ताणें दिल्लो भावार्थ आमी आमच्या कुटुंबांनी सदांच जागृत दवरूंक जाय. नॉट ओन्ली ऑन ओकेजन्स, पूण दर दिसाक दर आयताराक होच तो गोंय साहेबाचो भावार्थ. जरी तर म्हजीं भुरगीं तो पाडिना जाल्यार, आमची नातरां पाडिना जाल्यार आमकांय खूब खूब दुखूंक जाय. नव्या वर्सान भितर सरतना मोगाल इश्टंदो, देवाची बेसांवां तुमचेर मागून घेता हांव. देवान दिल्ले सर्गेचे आवय तुमकां सदांच राखूं आनी सांबाळूं. उदीक जाल्यार तुमच्या थोरनेट्याचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर देवाचो साबार आशिर्वाद आसूं. जो भावार्थ आमकां दिल्लो आसा हे नव्या वर्सान परत आमी जागृत करुया. जरी तर आमच्या कुटुंबाच्यो दिवत्यो पालता जाल्यार आमकांच उगडास करुया. एक मूठभर तेल घालुया, चिमटीभर तेल घालून परत ती पेटोवया आनी होच भावार्थ दर दिसाक आमच्या कुटुंबांनी आमी जागृत दवरूंक वावरुया.